Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sodor. Happy birthday to you. आज आमचो गोयचो सीएम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याचो आज बर्थडे आसा आणि त्या बर्थडे खातीर आमी हिंगा तुमच्या फुड्यान भुरग्यांच्या फुड्यान जमले आसा हे शाळेक. तशेंच आमी गेल्या त्या वर्सा जसो बर्थडे केल्लो तेन्ना आमी हिंगा बायले गेल्लो आणि ह्या वर्सा आमी तुमचे संदीपान म्हळ्यार आज ह्या वर्सा आमी पांजरकणी शाळेक करया म्हणून आमी तुमचे फुड्यान येयल्ले आसा आणि आज तुमकां आमी प्रमोद सावंताचो बर्थडे म्हणून आज केक कापून थिंगा तुमचे फुड्यान आमी त्याचो बर्थडे सेलिब्रेट केल्लो आसा. गोयचे तरणाट्या विचारांचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां जन्मदिसाची हुनहुनीत परबी. उर्बे भरीत उर्जे भरीत मनान कर्तव्याचे वादळ आसून सुद्धा सदांच यशस्वीरित्या गोयच्या विकासा खातीर वावरपी दोतोर तुमकां समेस्त गोंय राज्या कडल्यान जन्मदिसाची काळजासान परबी.